नमस्कार तुमगेल्या मोगाचे यूथ ऑफ जीएसपी वर्ल्ड वाइड हाजे जीएसपी समाचार आयतार सकाळी 8:30 ह्या वाराचे प्रमुख सुद्दी समाचार घेवन हांव तुमगेल मुखार आयला. सुरवेक हेडलायन्स. गुरुमूर्ती नायक हांनी साऊथ आफ्रिकाच्या डर्बनांतू भारताक रिप्रेझेंट करून विंजलीची ब्रॉन्झ मेडल. रत्नाकर कुडवा हांका मेळ्ळे MA कोंकणींतू फर्स्ट रँक. हैदराबादांतू ऑर्गन डोनेशन अवेअरनेस कॅम्पांतू आमगेल जन व्हॉलंटियर जावन सेवा केला तसले आणि डॉक्टर श्वेता कामत हांका मेळ्ळा एक विशिष्ट साधनाक पुरस्कार. श्री गुरुमूर्ती नायक हांनी मुंबई निवासी साऊथ आफ्रिकांतू अशा डर्बनांतू हांनी एक विशिष्ट साधन केलं आसा. टफेस्ट रेस म्हणटाची मॅरेथॉनांतू तांणी धावी लसनवे त्या कितले एक हॉट रितीचे एक साधन म्हळ्यार ताका टफेस्ट कॉम्रेड मॅरेथॉन रेस म्हणून आपयताची. हांनी अंतू भाग घेवन भारताक रिप्रेझेंट केल्लो आसा. रिप्रेझेंट केल्लो मात्र न्ही तांकां ब्रॉन्झ मेडल मेळ्ळलें आसा. त्या खुशी तांणी आमगे वांटून घेतला. त्या कसा म्हणून पळोवन येवया. मेरे नाव गुरुमूर्ती नायक हांव खारदांड्या दाखोवन आसा. तशीच आतां साऊथ आफ्रिकांतू डर्बनांतू कॉम्रेड वन ऑफ द टफेस्ट मॅरेथॉन जाल्लेलें आसा. 85 किलोमीटर हांव तें कंप्लीट करून इंडियाक वचकर हांव ब्रॉन्झ मेडल अचीव केलेलें आसा. तशीच हें साध्य जालें आमगेले देवाल आशिर्वादा निमती, आमगे दुर्गा हनुमान आशिर्वादा निमती, तशीच आमगे तिन्नी मठात स्वामील आशिर्वादा निमती, तशीच मेगल सकल म्हालगड आशिर्वाद अशें मेगल निमती मेगलवेरी तेजे निमती हें पॉसिबल जालें. तशीच हें हांव डिसायड केलेलें नोव्हेंबरांतू जेन्ना मेगल म्हालगड भावन मस्त एक इच्छा आशिल्ली की हांव कसं एक इंटरनॅशनल इव्हेंटांतू कसं की पार्टिसिपेट करून हांव एक देशाक वचून कसं करता म्हणून तेका एक इच्छा आशिल्ली. तशी तेका लास्ट जुलयांतू अकस्मात निधन जालेलें. तेन्ना हांव एक वचन घेतिलें की तेका 1 वर्स पूर्ण जावचे भितर कसं न्ही कसं करून तेका वचकर एक मेडल अचीव करून तेका दिवपा म्हणून इच्छा आशिल्ली. तशी जी हें मेगळ अन्नाक वचकर एक असं म्हालगड भावन ह्या नासताली मस्त खुशी जाता आशिल्ली. तशी तुमकां सकल म्हालगड आले आशिर्वाद मेगळवेर आसो आनी हांव मुखार अशीची अचीव कर म्हणून तुम्हाला विनंती करता सर. थँक्यू. रनिंग वीडियो चाहिए सर. विश्वाच्या अत्यंत टफेस्ट रेस म्हण तसले हे मॅरेथॉनांतू भाग घेतील तसले गुरुमूर्ती नायक हांनी आमगेल्या समाजा नांव मात्र न्ही देशा नांवय वाडयलेलें आसा. तांकां अशीच तांगेली कीर्ती विंगड विंगड क्षेत्रांतू तांणी साधन करतश जावो आनी आमकांय मस्त ह्या एक आनंद जाता आसता. तांकांय तांगेल्या मुखारच्या पुरा एक कामाक ना तांगेल्या पुरा आसल्या फिल्डाक तांकां देवाल्या स्वाम्याल्या आशिर्वाद नित्य निरंतर आसो म्हण सांगताची. अनेक क्षेत्रांतू आमगेलेची समाजाच्या एक चारक्यान लायक रितीरी एक साधन केल्लें आसा. त्या कसं म्हळ्यार MA कोंकणींतू फर्स्ट रँक एक मस्त खूश जाता. कसं म्हळ्यार साहित्य क्षेत्र ना शैक्षणिक क्षेत्रांतू आमगेल चारक्या तांणी अशी भाग घेवन तांतू तांणी एक काम करून शिकून फर्स्ट रँक घेवचेच पडा. ते हॉड विचारू त्यावेळी कोंकणी भाशा आमगेल भाशा ह्या भाशेंतू MAंतू फर्स्ट रँक घेतील तसल्या रत्नाकर कुडवा तांणी तांगेली एक खुशी आमगेल GSP समाचारांतू वांटून घेतिल्लो आसा. त्या कसल्या कशी तांणी त्या करूंक तांकां प्रेरणा मेळ्ळ्या आनी आजी जर्नी कशी आशिल्ल्या पुरा तांगेल उतरांत आयकुया आतां तांणी तुमगेल मुखार. नमस्कार. हांव रत्नाकर कुडवा म्हणून अर्थाची आमगेले कोंकणी भाशेंत आमगेले युनिवर्सिटी कॉलेज आसा न्ही तसो मंगळूर युनिवर्सिटी तांणी केला की तांतू कोंकणी अंतू म्हाका MA करच्याक अवकाश मेळ्ळे आनी तांतू पयलें स्थान मेळ्ळां म्हणून म्हाका मस्त खूश जाता. अर्थात आमी पळयल्यार वेगवेगळे तुमी विश्वविद्यालयाचे कोर्सात एके तांतू पयले रँक जोडला म्हळ्यार
कोंकणीचें स्थान कितले जाणां मेळ्ळां आनी कितले जाण शिकला म्हूण आमी आलोचन करतना खूब इतले आमकां मेळचे मस्त जाण मेळना बट लेक्काचे सोदून काडल्यार तांतूय आमी वेगवेगळे क्षेत्रांत साहित्य शेपूर आमगेले क्रिस्तांव भावंड पुराय चड काम केलां जाल्यार GSP तांणी पळयल्यार काम करच्याक आमी आनीक प्रयत्न करता आसा म्हूण दिसता ते पुराय जावका जाल्यार आनीक आमी साहित्य लोकार आमी उबे राबोवका जाल्यार आमी एक करपाक आसा म्हळ्यार साहित्याचें ज्ञान वाडोवका तें ज्ञान वाडोवका जाल्यार आमकां अशें एक अवकाश म्हळ्यार युनिवर्सिटी मुखांतर आमी विश्वविद्यालयाचे कसन आमकां कोंकणीचे MA करचे अवकाश दिला की ते तुमी शिकल्यार तुमी उंच स्थानार येवच्याक पाव जाता आमी खंयचे युनिवर्सिटीचे अध्ययन करतना आमी ताची पाठीमागशी पळयता म्हळ्यार आमकां ताजे निमित्त पायलाक खंयचे लाभ आसा म्हणून हांव कोंकणीचे MA करतना म्हाका मस्त जाणां निमगेले इताक तूं कोंकणी MA करता कांय लाभ ना रे तसो आसल्यार हांव म्हणलें लेख उत्तर कोंकणी भास आमगेल्या आवय भासाचे खातीर कांयपणी काम करता तेदन मात्र आमी कांयपणी आमगेल्या आवय भासाक एक कृतज्ञता भाव रही आमी कांय काम केलो म्हणून जाता ते प्रयत्न आज म्हाका एक वृक्ष रुपार एक मेळ्ळल म्हूण दिसता एक फलस्वरूप जावन म्हाका जी कोंकणी MA आमी कसन मनान तूं कसनय आशा भावना दिले आमी प्रयत्न केले निमित्त आज म्हाका विश्वविद्यालयात वतीन जाल्ले एक कोंकणीचे MA म्हाका पयले स्थान फाव जाला तसले एक प्रयत्न तुम्ही करीत असा अवकाश खूब इतले आसा शाळेंत शिक्षण मात्र न्ही आमी संचे दाखोवन धांचे क्लास ते कसने आमी शिकता आसाची तांतूं कोंकणी तृतीय भास जावन आमकां शिकचे अवकाश आसा तशेंच PUCंत ना जाल्यार पदवींत अवकाश आसा पदवी नंतर तुमी पदव्युत्तर जावन कसन करीत म्हूण आलोचन केल्यार कोंकणींत MA करच्याक अवकाश आसा हें हांव कशें केलें म्हळ्यार संजे वेळा आमगेलें काम जाले नंतर आमी पदव्युत्तर शिक्षणा खातीर आमी संजे वेळा आमी विश्वविद्यालय रात्रीचे तरगतीक वता आशिल्लीची संजे वेळा 5 दाखोवन रात्री 9 गंटे थंय हें आसा जाल्यार तांतूं तुमकां अवकाश मस्तितले आसा कोंकणी माध्यम विशय शेपुरो कोंकणी भाशेचे रचणूक शेपुरो कोंकणी भाशेचे घडणूक शेपुरो कोंकणी कादंबरी कोंकणी कविता कोंकणी विंगड लोकवेद शेपुरो असले वेगवेगळे सब्जेक्ट तुमगे भास वार तुमी शिकवण करीत ताजी मुखेन तुमी कोंकणी लायक तुमी स्थान घेवेत आनी कोंकणीक केन्नाय तुमी एक आमगेले वेव्हार दृश्टीर पळयनातिले कोंकणी भाशा वाडोवचे खातीर तुमी प्रयत्न करा म्हूण मागून सर्वांक देव बरें करूं म्हणटा रत्नाकर कुडवा आनी फर्स्ट रँक घेतली तसले MA इन कोंकणी हे केन्नाय तांकां एक मायलस्टोन तांगे लायफान केन्नाय उडगास अशें विचारू तशीच तांगेलें साधन आनीकय मुखार वाडडो तशी तांणी आमगेल्या समाजाचें नांव अशीच मस्त साधन करचे मूलक आनीकय चड हाडोवची म्हूण सांगताची आतां आमी सीदा वचा तेलंगणाचे हैदराबादांतू थंय चल्लाल तसले ऑर्गन डोनेशन अवेरनेस तेलंगाना 10K रेसांतू आमगेल्या 4K वॉलंटियर पार्टनर जावन सेव केल्लो आसा ते कसले कशी म्हणून आतां ह्या न्यूज पॅकेजांतू पळोवन येवया तेलंगाणा राज्यांतू राजधानी जावन अशें हैदराबादांतू संजीवय्या पार्क हांगा ऑर्गन डोनेशन अवेरनेस तेलंगाना 10K रन जाल्लो आसा असल्या एक बरे कामांतू आमगेल समाजाचे दामोदर नायक हांगेल्या कराटे एसोसिएशन हें वॉलंटियर जावन पार्टनर जावन आशिल्ले हे वॉलंटियर पार्टनर जावन आसतना तांगेल्या खुशी तांगेले सेवा मनोभाव आनी तांणी खंयचे रितीरी असले एक बरे कामाक भाग घेवत असले तांकां अवकाश मेळ्ळे ह्या पुरा आमगेल्या एक समाजाक मस्त खुशीचे विचारू दामोदर नायक तुमकां गोत आसा आमी फुडले वार दाखयल्लो आसा तांणी तांगेल्या वृत्ती
किराणीचे अंगड आस म्हूण जाल्यार तांणी प्रवृत्तींतू अशीच मस्त चेडूंक फ्री जावन कराट शिकोवच जावो ना तांकां विंगड कडेन वचून कराट्याच्या कार्यक्रमांतू ना स्पर्धेंतू भाग घेवन वचून मेडल दिवोच अशा पुरो असल पुरा मस्त काम करता सची तसल एक तांगेलें एक संघटन असल एक लायक कामांतू म्हळ्यार एक वॉलंटियर जावन तांणी पार्टनर्स जावचे त्या वेळी हैदराबाद असल एक व्हड गांवांतू व्हड राजधानी ते एक मेट्रोपॉलिटन सिटी म्हणून सांगेत तसल कडेन हांकां एक अवकाश मेळ्ळा एक पार्टनर जावन त्या वेळी वॉलंटियर पार्टनर जावन म्हणून त्या मस्त आमकां खूश जाता अशीच दामोदर नायक तांगेल्या सेवा मुखार चलता असो तशी तांणी विंगड कडेन तांगेलें साधन कोरून आमगेल्या समाजाक आमगेल्या देशाक अशीच नांव घेता तशी जावो म्हूण सांगताची आतां मुखारच्या न्यूजाक वचा. डॉक्टर श्वेता कामत हांणी वृत्तींतू डॉक्टर जावन आसल्यार प्रवृत्तींतू तांणी मॉडेल जावन ना विंगड आर्टिस्टीक वर्कांतू भाग घेवन मस्त एक एक्टीव अशें तसले बायल मनशी व्हडली जातरी चेडू जातरी बायल मनश असल विंगड क्षेत्रांतू काम करेत ते नांव घेवेत साधन करून घेवेत म्हणून दाखोवन दिले तसले डॉक्टर श्वेता कामत हांणी एक नवेची तांकां एक मैली गलू म्हणत तांकां मेळ्ळलो त्या कसं विचारू म्हणून तांगेलेची तोंडान आयकून येवया. हाय, म्हगेलें नांव डॉक्टर श्वेता कामत. हांव MBBS ग्रॅज्युएट आनी म्हगेलें पॅशन मॉडलिंग, पेंटींग, डान्सिंग, पोएट्री रायटींग अशें मस्त आसा. तशी हांव मिसेस इंडिया विनरय आसा आनी हांव म्हगेलें कॉफी टेबल बूक लॉन्च केला हस्तलिपी म्हणून सांगून आनी मस्त फॅशन शोज मॉडलिंग आनी प्रे केला. तशी ह्या वर्स फॉक्स स्टोरी तांगेले 50 अंडर 50 एम्पवर्ड इंडियन्स म्हणून एक कॉन्टेस्ट आशिल्लें. तशी हांव तांकां पार्टिसिपेट केलेलें कडेन म्हगेलें प्रोफायल सिलेक्ट जालें म्हगेलें मल्टिट्यूड ऑफ अचिवमेंट्स आशिल्लीं न्ही. तशी ह्या वर्स मे एडिशनांतू म्हगेलें आर्टिकल पब्लीश जाला आनी 50 अंडर 50 म्हणून म्हाका बारी मस्त सांगच्याक मस्त खुशी जाता. थँक्यू. डॉक्टर श्वेता कामत हांगेले खुशी तुमी पळयलें असले एक साधना तांणी आनीक चडते करतश जावो आनी विंगड क्षेत्रांतूय तांगेलें नांव येवतश जावो आनी हें स्फूर्ती जावन विंगड बायल मनश लोक घेवन तांणी असल एक लायक काम करतश जावो ना तांणी असल एक विंगड क्षेत्रांतू नांव घेवतश जावो म्हूण आमी हारयके करतची. आतां मुखारच्या सुद्दीक वचा. कॅनरा PU कॉलेज हाजे ह्या वर्साचे विज्ञान आनी वाणिज्य हाजे कॉलेजू प्रारंभोत्सव जाल्लो आसा. त्या संदर्भेरी ह्या वर्स रँक आयिल्ले तसले चेडू तांगेले खुशी आनी तांणी व्यक्त केलेल्या तसले भावना ह्या पुरा आयकुव्या. ताज्योटू त्या कॉलेजात तांणी गण्य लोक उरलेले आसा त्या पुरा पळोवया ह्या न्यूज पॅकेजांतू. I request our principal, Srimati Lata Maheshwari Madam, to welcome all the dignitaries florally as an expression of our affection and reverence. It gives me immense pleasure to be part of this orientation program of students who have selected science stream for the academic year 2024-25. We have almost about 540 students who have selected science stream, out of which almost 20% are from 3 schools of Canberra, and another 80% of the students have come from almost above 180 schools in and around Mangalore to be part of Canberra. Since majority of you students are not from Canberra schools, I would just like to give a brief introduction of Canberra Group of Institution. Canberra Group of Institution was started way back in 1891 with the establishment of Canberra High School, Dongarkeri, by 5 founding teachers under the guidance of our visionary founder, Sri Amembal Subbarao Pai. From then to now, almost 133 years, Canberra has grown into 15 institutions with everything from kindergarten to degree colleges to graduate colleges, engineering college, post-graduation, and now physiotherapy
and paramedical courses, and shortly we are going to start nursing school as well. दीप ज्योतिर्नमोस्तुते दीप ज्योतिर्परब्रह्म दीप ज्योतिर्जनार्दनः दीप ज्योतिर्परब्रह्म दीप ज्योतिर्जनार्दनः दीपो हरतु मे पापं संध्यादीप नमोस्तुते दीपो हरतु मे पापं संध्यादीप नमोस्तुते. As I was sitting here, I was watching the faces of the incoming students, and I saw that they are very happy to join Canara College. They have completed their mid-teens and into their 16s, and their faces look very happy. But when I look at the faces of the parents, I feel the happiness as well as the apprehension and the concern, because their children are coming out of school and joining the college. And I am also a father of 2 daughters, so my apprehension and concern was also there when my daughters joined college, because that is a phase when children think that they should have more freedom, and sometimes they don't listen to their parents also. So that concern is there. But to the parents, I would say that Canara College is one of the best colleges. We have got a principal who has got an award for the best principal in the district, Lata Maheshwari. कल्याणं आरोग्यं धनसम्पदः शुभं कुरु त्वं कल्याणं आरोग्यं धनसम्पदः शत्रुबुद्धिविनाशाय दीपज्योते नमोस्तुते दीपज्योते नमोस्तुते दीपज्योतिर्परब्रह्म. It gives me immense pleasure to be standing before you all today and sharing my thoughts. Guru Brahma, Guru Vishnu, Guru Devo Maheshwaraha, Guru Sakshat Parabrahma, Tasmai Shri Gurave Namaha. The reason behind chanting this shloka is to express my heartfelt gratitude to all my dear teachers for always believing in me, for clearing my endless doubts till the last moment, and because of whom I am standing here today. There may be my efforts, but nothing would have been possible without your support, dear teachers. I strongly believe that when your prayers go up, blessings come down. Saying this, we are all here today by God's grace because of our teachers' support, our parents and our well-wishers' blessings, and our hard work. I've been truly blessed to have such an amazing support system of teachers who have been a major source of motivation and guidance to me. This recognition is an affirmation of all the hard work, dedication, and commitment that my teachers have put in. I'd like to express my heartfelt gratitude to all my friends and my family members for their unconditional support. I am indeed very happy to be here on this occasion. This is an occasion when the college provides some inputs to the students as to what they can expect in the 2 years. Of course, I know for sure what the college can give you, because I studied in this college as a student of the 3rd batch from 1974 to 1976. That makes me not old, but ancient. कॅनरा शिक्षण संस्थेक अशीची प्रतिवर्ष रँक येतसो आणि हंगाच्या चेडूय उन्नत स्थानमान पावन ते लायक रितीरी समाजा नाव देशा नाव वाटयतची असोची म्हूण सांगतची आता मी मुखारच्या सुद्दीक वचा.
आमगेल्या GSP समाजाक राष्ट्र मट्टांतू अंतरराष्ट्रीय मट्टांतू नाव घेवसून दिला तसल्या तशीची आईस्क्रीम मॅन म्हणून ताणेची एक केलेलं साधन एक ताके सगळे लोकांना ताका दिलेलं एक बिरुद अशा पुरो ह्या पुरा घेतील तसल्या श्री रघुनंदन कामत माम हांनी दैवादीन जल्ले आमकां पुरा मस्त बेजारा विचारू तांगेल्या नुडिनमन कार्यक्रम मंगळूरांतूय जल्लस तशीची त्या मुंबईंतूय जल्ल तसल्या नुडिनमन कार्यक्रमांतू गण्य लोकांना तांगेल्या विचार सांगिलस तशीची रघुनंदन कामत मामाला साधन ना तांणी समाज दिला तसल्या कोडुगे या पुरा उडगास केल्लस त्या पुरा पळोवया या न्यूज ओम शांति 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 ब्रह्मांता गुरु GSP समाज ऑफ मुंबई आणि सब अर्बन मुंबई हांगेल तर्फेन कॉन्डोलेन्स मीटिंग GSP सेवा मंडळ श्री गुरु गणेश प्रसाद हॉल भू कैलाश नगर सियोन मुंबईंतू जून 8 चल्ललस कामत मामाल विचारारी गण्य लोकांना नुडिनमन समर्पण केलं तसल्या एक दृश्य आणि तांगेल उत्तर तुम्ही आता पळयतसची रघुनंदन मामाला एक व्हड कॉन्ट्रिब्युशन आसा म्हळ्यार खंयचे एक सान आयडी समेत तांगेला आमी शेअर केले म्हणजे जाल्यार ते तांणी घेवची रीत तांकां पळयल्यार कोणाच्यानय सांगू कळना की वो एक कॉंग्लोमेरेट वे म्हळ्यार आमगेल कसं लागता आयडी जावपाक म्हळ्यार तसं तर तांगेल कशी म्हळ्यार एक चर्डान समेत कसं एक एक्शन केलें आतां तांणी म्हागेलें स्पीच हांव तें 40th इयर मिस केलें तांगेलें स्पीच पळयतना म्हाका मस्त इन्स्पायर जालें तें उलयतना तांणी म्हळ्यार तांगेल अम्मान ते रांदपाक उडोवन केल्लें अशें सान आयटमाचे ते टेस्ट सकाळा लागीं व्हरका म्हणजे असाध्य विशय ते म्हळ्यार ते आतां पातोळी म्हूण सांगून आमी दिल्ली वचून कोणाकय सांगलें तांकां कळकना वेन दे टेस्ट दॅट दे वील डेफिनेटली रिमेंबर मँगलोर ऑर ते ग्रास रूट लेवलार वचून कामत मामान ते काम करून ते फ्लेवर आमकां दिवचे तसले एक काम केला म्हणजे जाल्यार खंडीत एक ते एक व्हड शक्ती म्हणून व्यक्ती नॅचरल तागेले ब्रँड कशी की ताका थिंकिंग करीत आनी तें नांव दवरलां तागेलें मन सरळ कशी हें दिसता सरळ म्हणून म्हळ्यार ताणें तागेले ते गांवांत तागेले हावस बापूस तांगेले ते कश्टा विशय ताणें केन्ना सांगचें एक 3-4 इंटरॅक्शनान एक मनशाक कशी इन्स्पायर करूं येता तें हांगेले शिकोवपाक म्हगेले फ्रेंड्सांसान इंटरॅक्शन म्हळ्यार एक पण म्हाका फोन येयलो श्रीनिवास SP देना आशिल्लो म्हगेले योगी ते राग शिकोवपाक हांव कोण रघुनंदन मामाल चल्ल्याक शिकयतालो तोच युनिवर्सिटी जाल्यार हांव तांगेले म्हळ्यार मान दवर न्हू श्रीनिवासा लुटू म्हळ्यार तितलो म्हाका टायम स्पेंड करूं जाता तितलो हांव करूं न्हू थोड्यांची म्हाका दिसता कसले फुडें ज्ञान मेळ्ळ्यार म्हगेलें एक सौभाग्य दोनी टायम म्हळ्यार तांणी एक होम स्टे कन्सेप्ट स्टार्ट केलेलें मंगळुरांत म्हाका तांणी आपयलेलें तें चेक करूंक म्हळ्यार तांगेले मनांत कितें म्हळ्यार हांव फुल्ल जग भोंवला ह्या कंट्री पळयला तें हॉटेल पळयलां अजिता तुगेलें कसलें एक म्हाका एक व्यू सांग असाच होम स्टे हांव जन्मा पळयली पुऱ्या डिशान हांव म्हळ्यार आमी ह्या जाग्यार आसा म्हाका घेवच्या जायना तर एका पेशी एक डिशस ते होम स्टेन तांणी आमकां खावन मेन म्हळ्यार दुसरी जे म्हळ्यार आमगेले म्हळ्यार आमची गेली न्ही तांकां व्हेल्लें तांकां फर्स्ट टायम ते कुल्टा सारू नॅचरल तें खावन ताचे खूश मेळ्ळेले तें आमकां समजूं जायना बाकी डिशा पैकी हांव श्रीनिवास आमकां उलोवचा जायना तेची पदारी आमी श्रीनिवास रघुनंदन कामत मामाक नॉमिनेट केलेलो आसा त्यांनी त्या पदार राबूका तेंगेल फॅमिली लेगसी कंटिन्यू करता तशीच ही समाजा येवन एक्टिवली समाजा खातीर कॉन्ट्रिब्यूट करता तनू मना आनी धन तिन्नी हेजेन कॉन्ट्रिब्यूट करता त्यांनी आमगेल समाजा मेन स्ट्रीम येवन आतां तुमी पळयलाच ते व्हिडिओ सोम्यान इतलो उर्दासान तेंगेल फॅमिली खातीर प्रसाद काण दिलेलो आसा ह्या आजीनय 1991 की 2 तुमकां उर्दास आसा रघुनंदन मामान म्हाका सांगिल्लें तेंगेल फॅक्टरी घालतना जाल्यार सोम्यान एक प्रसाद मात दिलेलो तेंकां वडना रघुनंदन माम रडत आशिल्लो तेन्ना सोम्यान म्हाका कशें करचें म्हूण गोतना सोम्यान एक प्रसाद काण दिलेलो त्या आजी खंय त्या वचून एक ब्रँड जावला म्हूण सगळ्यांनी दृश्टिकोन आसा तशी सोम्या लागीं
ह्या सकट जाता त्यांनी सोम्याला येवन आता वालकेश्वरा येवन प्रसाद घेवका सोम्यान तांकां परिपूर्ण आशीर्वाद केलेलो आसा. अंबानीले तिका अंबानी जिओ कन्वेंशन सेंटर जाल्लें बिकी सिंधू त्या टायमार म्हाका कळलेल्या प्रकार नॅचरल आयस्क्रीम सर्व केलेलें आनी ते सर्व करून स्वता ती निदा अंबानी राबिल्ली गेल्या वर्सां स्कूप दिवच्याक नॅचरल जाले ती राबिल्ली म्हणून आमगेले रघुनंदन मामा आयस्क्रीमाची टेस्ट पळय. रघुनंदन कामत माम हांगेले जीवन तांगेले साधन या पुरा तांणी केल्लें तसले एक व्हड एक प्रेरण आमकां मेळ्ळेलें आसा. तें आमी आमगेल्या जिवनांतू केन्नाय एक उडगास दवरतची घेवया आनी ताजे मूलक आमकां एक लायक स्पिरीट स्फूर्ती एक व्हड सकारात्मक एनर्जी आमकां मेळटा आसता म्हूण आमी सांगतची. आतां आमगेल्या GSP समाचारांतू तुमकां खातीरची उद्योग समाचार. उद्योग समाचारांतू आतां आमी तुमगेले मुखार दाखयता आसाची नियारा कॅपिटल हें अशें मुंबय म्हळ्यार अंधेरी इश्टांतू मोरोल म्हूण जागांतू तांकां 2 वर्सां MBA फायनान्स हांतू एक्सपिरियन्स आशिल्ले जन ना फ्रेशर्स जाताचे म्हणून प्लॅनिंग एग्जिक्युशन सपोर्ट असल कामाक तांकां जन जावका म्हणून तांगेले CV तुमी हाका पेटोवन दिवेत. स्क्रीनार एड्रेस आसा rp@niaracap.com. आतां मुखारची कामां दोनी जन HR एक्सपिरियन्स आशिल्ले जावका म्हणून तांकां 5 लागून 6 वर्सां ताई HR फिल्डांतू एक्सपिरियन्स आसका. त्या लेडीज जावन आसल्यार लायक म्हूण सांगिल्लें आसा. तांगेलें मुख्य काम HR आवटू ट्रेनिंग आनी पेरोल बार इन्शुरन्स हँडलिंग करचें. मुंबयंत काम ऑफिस अशें कंजूर मार्ग हांगा तुमगेल्या स्क्रीनार ताजे मेल एड्रेस तुमी कॉन्टॅक्ट करेत. sanjeev.prabhu@lizindia.com. आतां तिनीचे मारुती सुझुकी आभरण मोटर्स प्रायवेट लिमिटेड हांगेल्या संस्थेंतू काम आसा. तें कसं काम म्हळ्यार तुमच्या स्क्रीनार दिसता आसा सेल्स एक्झिक्युटीव बार रिलेशनशीप मॅनेजर बॅक ऑफिस फ्रंट ऑफिस एक्झिक्युटीव वॅल्युएटर आनी पोरणे काराचे सेल्स एक्झिक्युटीव आनी ऑटो टेक्निशियन्स. तुमकां तो मनस म्हण जाल्यार HR मॅनेजराल मोबायल दिलेलो आसा 9880721255. तुमी इतलें पळयलें उद्योग समाचार. नमस्कार. ह्या उद्योग समाचारांतू आमी दिलें तसल्या माहिती तुमी तुमगेल्याची ओन जावन म्हळ्यार खंयची रितीरी तुमी ते कम्युनिकेट करून त्या फोन जावं ना ईमेल IDक पेटोवन जावं ना तांतू उलोवन फोनांत उलोवन पुरा तुमी करका. आमी जस्ट तुमकां गायडलायन्स ना एक प्लॅटफॉर्म दिल्लो मात्र माहिती खातीर व्हरलेलो पुरा तुमगेल्याची जबाबदारी म्हूण सांगताची. तुमकां देव बरें करो. तुमकां लायक काम मेळटाची तुमी तांतू एक लायक रितीरी नांव घेवन तशें जावं म्हूण सांगताची. आतां आमगेल्या GSP समाचारांतू आरोग्य समाचार पळोवत आसले वेळ. आतां पावसाळी सुरू जाला. पावसाळी म्हणटाना नमुनवार रितीरी आमगेल्या समाजांतू आमगेल्या घरांतू पुरा खाण जेवण करतना तांचे एक विशिश्ट जावन आशिल्ले एक वस्तू उपोग करून आमी चंद एक लायक रुचीचे खाण पुरा करचे आमी पळोवन आयलीची खावन आयलीची तशीच विंगडांक वांटून आयला आसा. तसले एक माहिती आतां आमगेल्या बेंगलोर काशी मठाचे श्री गुरुदत्त प्रभू हांणी सांगिल्लें आसा. तांणी ह्या वारू कसं कसं घेतला त्या पत्रडकी तायकिळकी ना कसं आयटम आसा त्या पुरा पळोवया आनी तांतू खंयचे रितीचे खाण करेत ना खंयचे रितीचे एक विशिश्ट रिती तुमकां सगळ्या रांदय करूं जातुया त्या पुरा तांणी माहिती दिला त्या पळोवन येवया आमगेल्या आरोग्य समाचारांतू. गुरुदत्त प्रभूले नमस्कार. आतां पावसाळी तुमकां पुरो गोत आसल्या म्हाका पावसाळींतू आमची गेल्याने खाण जेवण एक नंबर विंगड आसता. मस्त जना
म्हाका निमगेले पावसाळीचे आमगेले खाणाचे आमकां कसं न्यूट्रिशन्स वॅल्यूज कसं पुरो खावेत कसं पुरो पावसाळी खावच्या नज म्हणाल एक विशयान तूं म्हाका मस्त जाणांनी एन्क्वायरी केली तुमकां कॉमन जेवण अशें हांव केलो विशय आजी हांव तुमकां सांगताच एक कसं म्हळ्यार पत्रड म्हळ्यार आमचे गेल्यार एक भारी इश्टाचें एक खाद्य तशींची तैकिळो पत्रडो तैकिळो आनी मशिंगा सांगा पल्लो हाजी मस्त वेरायटीज आमी खाण जेवण करताची पावसाळी मुख्य जेवण करताची वर्सा पूर्ती करताची कसं जाल्यार पत्रडाचे तैकिळो खा आनी पावसाळी जेवचेंच एक स्पेशल पान ताजे विशय हांव तुमकां केलो माहिती दिता पत्रड तुमी खावताची पत्रड पानां तूं 2-3 नमुने वेरायटी आसा एक तेऱ्या पानां म्हणटाची काळी भेंटी आसता हाका काळी भेंटी आसता पान पळयल्यार तुमी अशें आसता हें आमगेलें तोट होन्नाची गुरू बेंगलोरा लागीं जेन्ना तोटांत तूं जेन्ना हें पान काळी भेंटी आसता तशींची ग्रीन तुमी पळयता आज हांव काण हाडलें हें तुमकां पळयल्यार मोस्टली आश देवच्या पुरो हें तशें कसं हाजें पत्रड्याचें वैशिश्ट म्हळ्यार पळय ग्रीन लिव्स खंयचीय ग्रीन लिव्स काडल्यार लायक पत्रड्या पानां तूं पळय पत्रड्या पान आमी यूज करीत पत्रड्याचें देंट असल देंट आमी यूज करीत आनी इवन केलो जेन्ना ताजें गेट दिसा भितर खाताची आमी खायनाची बारी उणें बट आमी पत्रड्या पान आनी हाजे वेंटी आमी यूज करताची पत्रड्या पान तुमी निमगे म्हणजे कसं न्यूट्रिशन्स वॅल्यूज कसं जाल्यार पुरो लायक आमी सांगल्यार रिच इन कॅल्शियम फायबर आयर्न फॉस्फरस स्टार्च विटामीन A, B आनी C आनी हातूंत प्रोटीन्स आसाची एंटी ऑक्सिडेंट्स आसाची तशें जावन मस्त विशयाक आमी पत्रड सांग आनी आमी दाळी घालून मूग घालून हें पत्रड करताची दाळीन तेगीन प्रोटीन्स चड आसता हातूंत ಸ್ವಲ್ಪ प्रोटीन्स चड आसता कसल्यान तूं मुगांत हें पुरो घालून पत्रड खाल्लें म्हणजे तुमकां डायजेशनाक भारी लायक विषय डायजेशना लायक शुगर कंट्रोला लायक आनी तुमगेले आयसायटा लायक वेट लॉसा लायक इता वेट लॉस म्हळ्यार तुमकां पत्रड ಸ್ವಲ್ಪ खाल्ली कोळ्ळे एक नमुने पोट भरल्या म्हाका जाता वेट लॉसाकय लायक सो तस जावन हाजी खाल मागरी हें देंटाचें तुमी पळयत हें देंटाचें हाजी उपकार करताची पियाव घालून लाय करताची हें तुमगेलें सगळेंचें लिवर क्लीनअप म्हळ्यार तुमगेलें एंटी ऑक्सिडेंट्सान तूं चड आशिल्लें तुमगेलें सगळें सिस्टम पोटा सिस्टम क्लीन करता हाजी देंटूय लायक हाजी पानाय लायक कोण पत्रड कोण खाणे हुनू खायची त्याला ಸ್ವಲ್ಪ घालायची वयर घालायची नाल्यार ताका मस्त घालून खाव नाकाची मिगेलें एडवायस केन्नाय तेंची सो हाजी हांव तुमकां हाजी विशय सांगलें नेक्स्ट पावसाळीचें भारी एक नमुन्याचें एक स्पेशल आमची गेल्यान मात्र हें सादारण म्हण येता आमी हें तैकिळ्या पान आमकां साऊथ कॅन रांदूं नाजाल्यार नॉर्थ कॅन रांदूं पावसाळीन तूं तैकिळ्या पान फ्रेश जावन काडयता बेंगलोरांत ना बॉम्बे ना सिटी आशिल्ल्यान कशें जाता म्हळ्यार साऊथ कॅन रांदूं कोण येता ते बसार येता ते नेक्स्ट डे खाली कुडले ते कंडावट बावता हांव ताकाची गांवांत दुखून हाजें हें हांगा वयलें आज काण हाडना हांव हें पान आमगेल्या तोटा दुखून हाजी कशें जाता जाल्यार हाका 13 लिव्स म्हूण सांगताची हांतू तैकिळो हांतू रिच इन प्रोटीन्स 30% प्रोटीन्स आसा हांतू 10% फायबर आसा आयर्न आसा विटामीन B आनी C आसा आनी मिनरल्स आसा कॅल्शियम आसा झिंक आसा सो ग्रीन लिव्स तुमी खंयचेय खाव येता आनी तुमी हांतू तुमी उपकार करूं येता नवे डांगर म्हणटाची तैकिळे आंबोडो खावच्या बसल्यार एक मिनिमम 7-8 उणी कोणेय खायचनाची बट तेल्ला दुखून खावचें तेल्ला तोंड खाला निमतीना जल तितली रिस्ट्रिक्ट करायची उपकारी चड कोण खायची नवे खंयचे तुमी सांबाराकी हक्क घाल हाजी एक परमोळ छंतू मस्त एक तुम आरोग्य दृश्टीर एक मस्त म्हूण हांव सांगना तुगेलें हें बट कशें येता म्हळ्यार हें आयडेंटिफाय करचें कशें म्हळ्यार 2 लिव्स आसता का आनी परमोळ हाजी एक नमुने हाजी एक परमोळाकाची तुमी हें जाता तशें जाल्यार निमतीना तैकिळो आनी हाजी विशय सांगली तुमकां लायक कोण खायची आनी एक शिंगा सांगा पालो भारी लायक म्हळ्यार अत्युत्तम म्हळ्यार अत्युत्तम तुमी हें खावच्याक स्टार्ट करायची त्याच वेळी तुमगेलें फूड डायटान तूं घालायची हाजें सन्नापोळ करायची मुद्दू करायची तैकिळ्या मुद्दू विसर नाकाची भारी लायक तैकिळ्या मुद्दो आनी हाजें तुमी हाजें मुद्दू कोरयत सन्नापोळ कोरयत मागीर सन्ना खोट्टू कोरयत हांतू कशें तुमी एक नमुने कितलें तुमकां आयर्न आसा हांतू कितलें कॅल्शियम आसा फॉस्फरस आसा एंटी ऑक्सिडेंट्स आसाची एमिनो एसिड्स आसाची
वन ऑफ द बेस्ट लिव्स जाल्यार एक प्रिकॉशन्स म्हळ्यार कशें म्हळ्यार ಸ್ವಲ್ಪ तुगेलें एसिडिटी नवे पित्त अंश ಸ್ವಲ್ಪ चड जाता तशें जावन ಸ್ವಲ್ಪ जागृताय खाव मस्त खाव नाकाची खंयचेय तुमी सांगल्यार हित आनी मित खाल्ली जाल्यार तुमकां कसलें प्रॉब्लम ना गुरबिण्यान जेल तितलें अवॉयड करूं पळयलां लायक हांव ओपा सांगता हें पत्रड्या पान पळयतना तुमकां आस जातली बट बेंगलोरांतू असल फ्रेश मेळटा जाल्यार तुमी तुमगे घर कडेन पोटांतू घाल्याची जाता खंय जाता इवन थंय तशींची तुमी एक दोन ताजी बेरू समेत एक झाड हाडल्यार एक घाळली कुडले एक विदीन 5-6 hours नवे विदीन 8 hours भितर तुमी मातीन तू घालीम जाल्यार आनी उदक घालून सोडल्यार त्या तशींची जाता ताका सीड्स येता ना सीड्स घालून पळयत हांव सीड्सय घाललें आनी गांवांत दुखून ताजे एक 10-15 झाड हाडून घालें लकीली म्हाका लायक जावन जाला तशें जावन आमी फ्रेश पुरा कत्तासाची थंय केळे पावसाळीन तू असल पुरा लायक कोण खाण खायची लायक लिफी हें कोण खायची फायबर लायक आसता फायबर रिच आसता तर जावन हिता मिता जावन खावन लायक आरोग्य तुमी कापाडू काम सांगून निमून व्हिडिओ राबयतास नमस्कार गुरुदत्त प्रभू तांकां आमी थँक्स म्हणटाची तांणी दिला तसल्या ह्या माहिती तुमकां आत्ताची मस्त खूश जाला तुमी आतां भायर सरलेची ह्या पावसाळेक पत्राड्या पानाच्या तैकिळाच्या कसा कोरयता म्हण तुमकां आत्ताची खूश जाला आसा तुमी करूंक भायर सरल्याची म्हण सांगताची लेखताची आतां ह्या वाराचे JSP समाचार आमी हांगा अखेरी करताची मुखारच्या वारांतू आपास मेळया आमी तुमकां आपास रिक्वेस्ट करता कसं म्हळ्यार तुमकांय आसल्या खंयचेय एक सुद्दी समाचार माहिती दिवका आमगेल JSP समाचारांतू सगळे त्या प्रपंच आशिल्ले आमगेल्या समुदाय जनान पळोवका म्हणचे एक मन आसा म्हण जाल्यार तुमी त्या व्हिडिओ आमकां पेटोवन दिवेत आमगेल ह्या मोबायल नंबराक व्हॉट्सअप करयत जाल्यार तितल्या लँडस्केपान तूं पेटोवन दिल्यार आमकां मस्त अनुकूल जाता म्हण सांगताची मुखारच्या आयतारा सकाळ 8:30 आपास मेळ्या थंय आमगेल्या सगळे समाजा वयरी आमगेल स्वाम्याला आशिर्वादू देवाला अनुग्रह नित्य निरंतर आसो म्हण सांगताची नमस्कार सगळ्यांकय देव बरें कर